हेलो गाइज, वेलकम टू माय फर्स्ट व्लॉग हाऊस रेशा ट्रॅव्हल विथ गोवन गर्ल म्हणजे यूट्यूब चॅनलाचेर तुमचं सगळ्यांचं वेलकम करता। सो आयज हांव म्हजो फर्स्ट व्लॉग शूट करता। सो हांवें खूब पयलीं चिंतलेलें की हांव म्हजो फर्स्ट व्लॉग रेडीच्या गणपती देवळान शूट करतलें म्हणून, आनी आयज फायनली हांव रेडीये गणपती देवळान येयला आनी आयज हांव म्हजो फर्स्ट व्लॉग शूट करपाक स्टार्ट करता। चला आतां आमी देवळान या। आता आम्ही देवळान पावली, फुलां बीन सगळी घेतली। आता आम्ही देवळान वयता आनी आयज हांगा इतलो पावस पडटा, खूबच पावस जाता आयज हांगा न्हू। आतां बरी अशें स्टेप्सां बीन केला। ही देवळाच्या भायर आतां आमी देवळान वयतली। जगाचा तारणहार तू, या विश्वाचा पालनहार तू, मोदक प्रिय तू, मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता। महाद्वार या नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका तू, दैवत अमुचा विनायका। हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, तू आदिश्वर, तू परमेश्वर, तूच। माझे दर्शन बीन घेऊन जाले। आता आम्ही घरा वचपाक भायर सरला। हांगासर इतलो पावस पडटा, सगळे वले वले जाला। आता हांगासर न्हू लागींच एक माऊलीचें देवूळ आसा। सो आतां पळोवया, थंय पावस मातसो कमी जालो जाल्यार आमी माऊलीच्या देवळान वयतलीं, ना जाल्यार मागीर डायरेक्ट घरा। आनी फर्स्ट म्हाजो व्लॉग करपाचो हांगा लेडी गणपती देवळान येवपाची वीश आसली ती कंप्लीट जाली। हांगा न्हू एक लागींच बीच आसा। आयज हांवें चिंतलेलें की तुमकां बीच दाखयतलें म्हणून हांगा सायडीकूच, पूण पावस खूबच पडटा आनी वचपाकूच मेळना बीचाचेर। पळयता जर वचपाक मेळ्ळो जाल्यार तुमकां बीच दाखयता। आनी हो म्हजो प्रसाद। हांवें एक देवळान बारीकसो हार घेतला गणपतीचो आनी एक गणपतीची मुर्ती, ती म्हाका आमच्या गाडयेन लावपाक जाय। आनी जालें आमचें फायनली दर्शन आनी वचपाक आतां हांव भायर सरता। आतां वचपाक भायर सरलें। भायर इतली बरी ग्रीनरी आनी पावस। हांगा आमी देवळान फुलां बी घेतलेली, ती आतां बकेट तेंचे दिवपाक जाय व्हरोन। अशें हांगा फुडें लायनीन सगळीं शॉपां आहा, थंयसर तुमी सगळीं फुलां, दुर्वा, अगरबत्ती बीन सगळें मेळटा। थंयसून घेवन जाय देवळान वचप। म्हाज्या फाटल्यान हें देवूळ आसा आनी हांव आतां घरा वचपाक भायर सरलें। घरा पावलें हांव आतां रेडीचो। गणपती दर्शनूय जालो आयचो व्लॉग कसो दिसलो तुमकां, तुमी लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात म्हाजो चॅनल। होप तुमकां म्हाजे व्लॉग्स आवडटले आनी आयचो व्लॉग हांव हांगाच काबार करता।